नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. एअर इंडियान गोंय आनी लंडन गेटवीक मजगतची सरळ विमान सेवा परतून एक फावट रद्द केल्या. देशांत सायकलीचेर आयतार ही एक चळवळ जाल्या अशें केंद्रीय युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्री मनसुख मांडवीय हांणी सांगलां. राज्य सरकाराच्या अनुसूचीत जमाती खात्यान आपल्यो येवजण्यो लोकां मेरेन पावपा खातीर खाशेली मोहीम सुरू केल्या. आयज राती मळबांत पुराय चंद्रग्रहण दिसतलें आनी एन सरस्वतीबाई साहित्य पुरस्कारा खातीर महिला साहित्यिकां कडल्यान अर्जी मागयल्यात. आतां पुराय खबरो. एअर इंडियान गोंय आनी लंडन गेटवीक मजगतची सरळ विमान सेवा परत एक फावट रद्द केल्या. ह्यान पयलीं ही सेवा 26 ऑक्टोबर सावन परत सुरू जावपाची आशिल्ली आनी ते खातीर बुकींगूय सुरू केल्लें. मात आतां हें बुकींग आडायलां. हाका लागून गोंयच्या पर्यटन उद्देगाक धक्को बसला. प्रवाशांची व्हड प्रमाणांत गैरवेवस्था जावपाची शक्यताय आसा. एअर इंडियान आपल्या शिंयांतल्या वेळापत्रकांत लंडन गेटवीका खातीर अमृतसर आनी अहमदाबादची विमान सेवा कायम दवरल्या. सुत्रां प्रमाण अहमदाबादेंत जाल्ल्या विमान अपघाता उपरांत एअर इंडियान आंतरराष्ट्रीय मार्गावयल्या व्हड विमानांच्या आंकड्यांत 15% कपात केल्या. हाचो फटको गोवा लंडन मार्गाक बशिल्ल्याचें दिसता. एअर इंडियान ज्या मार्गांचेर वर्सभर सेगीत बरी मागणी केली अशा मार्गांक प्राधान्य दिलां. अमृतसर आनी अहमदाबादच्यान इश्ट कुटुंबियांक मेळपाक वचपी प्रवाशांचो आंकडो चड आसता. हाचे बदला गोंयच्या पर्यटन हंगामा प्रमाण मागणी उणी चड जाता. हाका लागून फायद्याक प्राधान्य दिवन एअर इंडियान हो निर्णय घेतिल्ल्याचें मानतात. ह्यान पयलीं गोंय लंडन विमान सेवा जुनांत बंद केल्ली. उपरांत गोंयचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत आनी खासदार सदानंद तानावडे हांणी केंद्रीय हवाई येरादारी मंत्री राम मोहन नायडू हांकां पत्र बरोवन ही सेवा परत सुरू करपाची मागणी केल्ली. खुबशे गोंयचे नागरीक नोकरी निमतान आनी हेर कामां खातीर लंडनाक यो वच करतात. हाका लागून ही सेवा म्हत्वाची आशिल्ल्याचें तांणी नमूद केल्लें. मात आतां एअर इंडियाच्या ताज्या निर्णयाक लागून प्रवाशी परत उबगल्यात. देशांत सायकलीचेर आयतार ही एक चळवळ जाल्या अशें युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्री मनसुख मांडवीय हांणी आयज सांगलें. फिट रावपा खातीर आनी स्वदेशीचो प्रचार करपा खातीर 50 वयर खासदारांनी ह्या कार्यावळींत वांटो घेवन स्वदेशीचो संदेश राष्ट्रा मेरेन पावयलो अशें तांणी सांगलें. देशभरांतल्या 8,000 परस चड सुवातींनी ही कार्यावळ घडोवन हाडल्या अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिली. सायकल हो फिट इंडियाचो संदेश आसा अशें सांगतना तो सगळ्यांत बरो व्यायाम आनी प्रदुशणाचेर उपाय आसा अशेंय तांणी सांगलें. GST सुदारणा बद्दल उलयतना तांणी म्हळां, स्वदेशी मंत्र और फिट इंडिया मंत्र को आगे बढ़ाने के लिए देश में 8,000 से अधिक स्थानों पर संडे ऑन साइकिलिंग हुआ. प्रधानमंत्री जी ने GST बहुत कम कर दिया और सभी स्पोर्ट्स गुड्स वाले ने आज मोदी जी को शुक्रिया कहा, क्योंकि जो स्वदेशी शूज 2000 में मिलते थे अभी GST 18% से कम होकर 5% हो गया, तो 1650 में मिले. सायकली वयली GST 18% वयल्यान 5% केल्या. ही भारतीय नागरिकांक खोशयेची गजाल आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. राज्य सरकाराच्या अनुसूचीत जमाती खात्यान आपल्यो येवजण्यो आदिवासी लोकां मेरेन पावपा खातीर खाशेली मोहीम सुरू केल्या अशी माहिती दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयान दिल्या. सरकाराच्या म्हत्वाच्या कार्यावळी प्रमाण धरती आबा जनजाती ग्राम उत्कर्श अभियाना खाला आदिवासी लोकांक तांची येवजण खूब सोंपेपणान मेळपाक मार्गदर्शन करतले. तळागाळांतल्या अनुसूचीत जमातीच्या भावांक आपल्याक उपलब्ध आशिल्ल्या सगळ्या येवजण्यांची जाणविकाय जावची म्हणून ही मोहीम चालीक लायतात. हे संबंदी गट उदरगत अधिकाऱ्यांक 8 ते 10 सप्टेंबर मेरेन मडगांवच्या मातानी साल्ढाणा प्रशासकीय संकुलांत खाशेलें प्रशिक्षण दितले अशी माहिती दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयान दिल्या. श्री नारायण गुरूंच्या जयंती निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज तांकां आर्गां ओंपलीं. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत श्री मोदी हांणी सांगलें की तांची समता, करुणा आनी सार्वत्रीक भावपणाची शिकवण व्हड प्रमाणांत प्रतिध्वनीत जाता. नारायण गुरूचो समाजीक सुदारणा आनी शिक्षण फुडें व्हरपाचो उलो पिळग्यांक उर्बा दिता अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार म्हळां. गवंडाळी रेल्वे उड्डाण पुलाचें लागीं 25% काम पुराय जालां अशी माहिती GSIDCचे वेवस्थापक संदीप चोडणकार हांणी दिली. जानेवारी मेरेन पुलाचें काम पुराय करपाचे कंत्राटदाराचे यत्न आसा अशें तांणी सांगलें. उड्डाण पुलाच्या सगळ्या खांब्यांच्या बुन्यादीचो वावर जाला. आतां खांबे उबारपाचें काम सुरू आसा.
गवंडाळी उड्डाण पुला खातीर 45 कोटी रुपया खर्चाची निविदा जारी जाल्या अशी माहिती तांणी ह्या वेळार उलयतना दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आयज राती मळबांत पुराय चंद्रग्रहण दिसतलें. ही एक दुर्मीळ आकाशीय घडणूक घडपाची आसा. दिल्ली, मुंबय, कोलकाता, बेंगळुरू ह्या सारक्या शारां सयत पुराय भारतांत तशेंच आशिया, ऑस्ट्रेलिया, उदेंत आफ्रिका आनी युरोपाच्या कांय वाठारांनी हें ग्रहण स्पश्टपणान दिसतलें. प्रसार माध्यमांच्या खबरां प्रमाण आयज राती ही घडणूक 8:58 सुरू जातली आनी 8 सप्टेंबराक सकाळीं 2:25 सोंपतली. हें गिराण ह्या दशकांतल्या सगळ्यांत लांब ग्रहणांतलें एक आसतलें. तें पुराय 82 मिनटां आसतलें आनी ही पुराय घडणूक 5 वरां परस चड काळ चलतली. धर तरी सूर्य आनी चंद्र हांचे मदीं येवन चंद्राचेर सावळी घालता तेन्ना हें चंद्रग्रहण जाता. NAM सरस्वतीबाई साहित्य पुरस्कार 2024 वर्सा खातीर महिला लेखकांनी आपल्या देवनागरी लिपयेंत बरयल्ल्यो कोंकणी साहित्य कृती सादरीकरणा खातीर नोंदणी करपाचें आमंत्रण दिलां. ही महिलांची साहित्य कृती निबंध, प्रवास वर्णना, कविता वा लघुकथा ह्या मळार सृजनशील आसपाक जाय. ह्या पुरस्कारांत जैतिवंतांक 25,000 रुपया रक्कम आनी प्रमाणपत्र भेटयतले. महिला साहित्यिकांनी 30 सप्टेंबर पयलीं ह्या पुरस्कारा खातीर नांवांची नोंदणी करची. तशेंच सचीव कोंकणी भाशा प्रचार सभा, पालेस रोड, कोच्ची ह्या नाम्याचेर आपल्यो साहित्य कृती धाडच्यो अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. चड म्हायती खातीर 9496226922 ह्या नंबराचेर संपर्क करचो अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. खेळांत गोंय फुटबॉल संघटनेन घडोवन हाडिल्ल्या 3ऱ्या विभागीय खेळांत युनायटेड क्लब ऑफ बाणावलीन दांडो बॉयज क्लबाच्या पंगडाचेर 2-0 गोलांनी जैत मेळयलां. हो खेळ बाणावलीच्या सेंट जॉन द बाप्तिस्ट खेळा मैदानाचेर जालो. किगन फेर्नांडीस आनी सांतान डायस हांणी दरेकी एक गोल केलो. मजगतीं वार्का मैदानाचेर खेळिल्ल्या मॅचींत वार्का स्पोर्ट्स क्लबान कोलवेच्या सेंट अँथनी स्पोर्ट्स क्लबाचेर 4-1 अशा व्हड फरकान जैत जोडलें. ह्या खेळांत लँडॉन मेंडोन्सान हॅट्रिक केली जाल्यार मॅकलीन मास्कारेन्सान 1 गोल केलो. सेंट अँथनी स्पोर्ट्स क्लबा वतीन रिस्टन गोम्सान 1 गोल परतिलो. इतले मजगतीं गोंय फुटबॉल संघटनेच्या साश्ट झोन विभागाच्या 3 लीग मॅचींत राय स्पोर्टिंग क्लबान आर्लेम यूथ असोसिएशनाक 4-2 गोलांनी हरयलो. हो खेळ राय पंचायतीच्या मैदानाचेर जालो. आनी आतां हवामान. काल आनी आयज राज्यांतल्या तापमानांत वाड कायम आशिल्ली. हवामान खात्यान नोंद केलां ते प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 31.2 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24.6 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. मुरगांवांत चडांत चड तापमान 30.2 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25.2 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. फुडले 6 दीस राज्यांत 31 ते 25 अंश सेल्सियस मजगतीं तापमान उरपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. तेच प्रमाण ह्या 6 दिसांत राज्यांत मध्यम स्वरुपाच्या पावसाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. नुस्तेमारांनी खोल दर्यांत नुस्तें मारपाक वचचें न्हय अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. गोंयांत 1 जून ते 6 सप्टेंबर मेरेन सरासरी 115.5 इंच पावसाची नोंद जाल्या. वयल्या काळांत सांग्यार 153.31 इंच, धारबांदोड्या 151.46 इंच, वाळपय 149 इंच जाल्यार केपें वाठारांत 141.79 इंच पावसाची नोंद जाल्या. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. एर इंडियान गोंय आनी लंडन गेटवीक मजगतची सरळ विमान सेवा परतून एक फावट रद्द केल्या. देशांत सायकलीचेर आयतार ही एक चळवळ जाल्या अशें केंद्रीय युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्री मनसुख मांडवी हांणी सांगलां. राज्य सरकाराच्या अनुसूचीत जमाती खात्यान आपल्यो येवजण्यो लोकां मेरेन पावपा खातीर खाशेली मोहीम सुरू केल्या. आयज राती मळबांत पुराय चंद्रग्रहण दिसतलें आनी NAM सरस्वतीबाई साहित्य पुरस्कारा खातीर महिला साहित्यिकां कडल्यान अर्जी मागयल्यात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं
तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.